देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. साधू सुंदर सिंग एका दुसऱ्या धर्माचो मनीस आसलो. जेजूचें दर्शन घेता, आपलें जिवीत बदलता आनी गांवांनी भोंवून जेजूची बरी खबर परगट करता. नॉर्थ ईस्ट इंडिया ह्या जाग्यार ताच्या जिवितांतलो एक अनुभव असो आसा. सांजेचो वेळ जालोलो, मळबावेल्यान बरफ पडोन थंडाय जायतीच आसली. तिबेटियन गांवचो एक मनीस आनी साधू सुंदर सिंग दुसऱ्या गांवांत वेचे वाटेर आसले. रस्त्याचे कडेक पडलोलो एक मनीस तांकां दिसता. ताका आदार दिवंक साधू फुडें सरता. ताका सारवाल करूंक रावल्यार काळोख जातलो, थंडेन आमी मरोन वेथेल्या. तिबेटीन ताका सोडून वेता. साधू सुंदर सिंगाक वाट खबर नासली. आपणाची पर्वा करिनासतना मनशाक उबारता, पाटीर मारता आनी ल्हव ल्हव वाट चलोवन मुखार सरता. थंय एक मिलाक घडटा. साधू सुंदर सिंग गायेलोल्या वाटसुऱ्याक पाटीर घेवन वेताना जखमी जालोलो मनीस उबेन ताजो जाता. ताच्या तोंडांतल्यान आवाज येवंक लागता. तो बडबडूंक लागता. मनीस बरो जाता हें पळयतच साधू सुंदर सिंगाची उर्बा वाडटा. ताका कोश्ट भोगना. तो खोशेन बरोन वजें पाटीर घेवन वाट चलता. आनी ते दुसऱ्या गांवांत पावतात. जेवण करून रातीची न्हीद काडटात. दुसऱ्या दिसा सकाळीं तांकां ही दुखाची खबर आयकूंक येता. तिबेटीन घरा पावोकूच ना. तो वाटेरूच थंडायेन घोट जावन मरोन गेलो. मनशा भितरलो स्वार्थी स्वभाव आमचें काळीज दारूण करता. आदाराक पावतेल्या हातांची शक्ती मोडून उडयता आनी आमच्या काळजांतलो मोग मरोन वेता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी जोनासाची खबर आयकता. देव ताका उलो करता, ताका मिसांव दिता. पूण जोनास देवाची वाट सोडून दिवन आपणाक जाय ते वाटेन वेता. ताका एक सांगलोलें तो दुसरेंच करता. ताका निनवे लोकांची दया माया नासली. आयच्या शुभवर्तमानांत आमी बऱ्या सामारितनाची वपार आयकता. एक लेवीत आनी याज्ञीक ते वाटेन चलोन येतात. रस्त्यार गायेलोल्याक पळयतात. दोळे धांपतात, काळीज गोट करतात आनी दुसरे वाटेन चलोन वेतात. आमी असलीं मनशां जावचीं न्हय, पूण देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान भरलेलीं मनशां जावुया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बाराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसोर खुशाल राव, बरवशान राव.